आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव. आयज आमी मागणें करुया ऑगस्टन सेवियर हाच्या ओतम्या पासत हो जावन आसा पयल्या वर्साचो उगडास. तेच परी मागुया बरी भलायकी खातीर सिस्टर प्रिस्का वाज, इवॉन ब्रिगेन्सा, पाद्री आनी माद्री पर्ल रॉड्रिक्स, रोसी डिसूजा, नाताशा चवाते. तेच परी मागुया ह्या भाव भयणीच्या ओतम्या पासत डॉरिटी डिकुना, मार्टिन डिकुना, लुइसिना, थियोडोर आनी आबेल, विन्सेंट आनी रेमी, मेरी ए नरोना, कॉलेट आनी एफी वाज, इनास आनी मारी कायरो, तार्सिस कायरो, लुसी फेर्नांडीस, हिपोलितो आनी किटेरिया डायस आनी मेलेल्या फॅमिली मेंबर्स, फ्रांसिस आनी हेलेन डिसूजा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, अगस्टिन आनी विक्टोरिया डि सिल्वा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स. अर्गां दिवया बाळका जेसूक, सांत आंतोनीक. मागुया रेमन आनी फ्रेडा फेर्नांडीस हांचे पासत जावन आसा काजाराची एनिवर्सरी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मसोपणी हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपूत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, नेणट्या निर्मूळ कालसांचो तूं मोग कोत्ताय आनी निर्मळपण ओगडायलोल्यांक तूंच तें कोणवाळायेन परतून दिताय. अनबावटपणाच्या काळोखांतलीं तुवें आमकां सोडयल्याय. तो स्वताच्या उजवाडाची वाट सांडून वचूंक कधीच तूं आमकां निर्मू नाका. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. जुडेयाक थावन कांय मनीस येवन बाबांक अशें शिकोवंक लागले, मोइसेसान स्थापलेले चाली प्रमाणे तुमी सुनत करिनात जाल्यार तुमी ताळोवन सोडूंक शकनात. हे विशीं ह्या मनशां कडेन पावलो आनी बार्नाबेसाचो मोठो वाडविवाद जालो आनी पावलून आनी बार्नाबेसान आनी पवित्र सभेच्या थोड्या जाणांनी जेरुसलेमाक वचून ह्या तोंट्या विशीं धर्मदूतां आनी जाणट्यां कडेन भासाभास करची म्हूण थारायलें. म्हणटच पवित्र सभेन तांकां पाठयले आनी फेनिसांतल्यान आनी सामारियेंतल्यान वेताना कशे भाशेन विदेशांनी भावार्थाक वेंग मारली ते सांगीत गेले आनी ही खबर सगळ्या भाव भयणांनी व्हड खुशालकायेन घेतली.
ते जेरुसलेम पावले तेन्ना पवित्र सोबेन 2 दुतांनी आनी जाणट्यांनी तांकां येवकार दिलो. पावलून आनी बार्नबासान आपणाक देवान केलें तितल्याची खबर तांणी सांगली. पूण फारिसेवांच्या पंगडांतल्यान कांय बावार्थ्यान अशी आडखोल हाडली. तांची सुनोद करूंक जाय आनी मोइसेसाची समोर तांकां सांबाळूंक लावंक जाय. हे विशीं भासाभास करूंक दोळमदूत आनी जाणटे एकठांय जाले. देवाचें उतर हें साबाब सर्वेस्पराच्या घोरा वचूं या आनी एक फावट सर्वेस्पराच्या घोरा वचूं या. सर्वेस्पराच्या घोरा वचूं या ही उतरां म्हज्या कानार पडटोच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावले हांव जेरुसलेम तुज्या दारवंडाचेर आमचीं पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पांय. सायबाब सर्वेस्पराच्या घोरा वचूं या. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसलेम. थंय सोर कुळां चडून येतात. सर्वेस्पराचीं कुळां ती साबाब सर्वेस्पराच्या घोरा वचूं या. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा म्हजे सोबे रावात आनी हांव तुमचे सोबे रावतां. जो म्हजे सोबे रिगून रावता आनी ताचे सोबे हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. जुवा वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें हांव खरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सवय फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितोल जाल्यात. म्हजे सवय रावात आनी हांवूय तुमचे सवय रावतां. फांतो दाखवेळीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशीं फळां दिवंक जायना. तशेंच तुमी म्हजे सवय रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. हांव दाखवेल तुमी फांटे. सो म्हजे सवय रिगून रावता आनी ताचे सवय हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजे सवय रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यान उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजे सवय रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबां फळां दिवची म्हूण आनी म्हजें शीश तुमी जावचें ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयले वाचपान आमी पळयता विदेशी लोक क्रिस्ती बाबार्थाक वेंग मारतात. हें जाता पावलो आनी बार्नबास बरी खबर पडगोडटाना. देवान आपली सोडवण विदेशांकूय पावली म्हूण आमी देवाक सदांच आर्गां दिवया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आमकां सांगता की आमी जेजू सवें रिगून रावता जाल्यार आमच्यान सगळें करूंक जाता. जेजू विरेत आमच्यान कांयच करूंक जायना. दुसरें आमकां सांगता जेजू सवें आमी चिटकोन रावता जाल्यार आमी मागता तें आमकां घडटलें. तर मोगाळ भाव भयणीनो, सदांच जेजू सवें जेजूक चिटकोन रावूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. स्वीकार कर सोम्मियाये फूल जिणेंत म्हज्या सुखाचें. धुळीन पडोन बेच्या पयलें
करतू तें तुझ्या मोगाचे सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां तुझ्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उडो आमी भेटयतां रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां तुझ्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयतां दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिमोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सतपत वेदारा देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या बापा हे पास परबेच्या समरमणे वरवीं आमची काळसां सदांच संतोश भरीत आसूं आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्कांचो योग तुका दिसान दीस पेटोवन आमच्या ओस्कोत सैमान नव्या जिविताचें बोल वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो निदिसो आनी आमच्या फायद्याचो उनोदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची कित्ते आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्कांची बळी जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम ह्या योजनान आदल्या योजनाक संपूर्णाय दिली जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक खरो वेरी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून नेमी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मारून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची
तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bawartaco kutpor gotunya, somia Jesu, tuce moron, ami somorom tau, tuce punor, jibon pon, ami por gotau, tuca yeniak, somia Jesu, ami otrektau, tuja yeniak, somia Jesu, ami otrektau. Bapa, Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तां आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीमोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीमोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागीमोन दोन दुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा, सोड बंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोटवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक पळय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. म्हज्या आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक
भलायकी आनी ओकोत दिनू ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये Asheta karismoche swadi kieniang tucha rakun rauta bispote melung mogak moja tanelan tuja rotak Jesu karismoche Kursatu jama kasod itlens ave makche सत्पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोळयेनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतां हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सगळेस्परा आमच्या बापा आमची सोडवण समोर आमी तुका गोवाचो उंडो आनी लाखाचो सोरो भेटयल्यान आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रोखोत दिल्यान ह्या भोव आमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोरसांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासण्याच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय हें आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं सडपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Maria mai curpeci Cota vin sol moleri Maria mai mocha Jesuci Maria mai mochi Maria du papaci Potin getu atmiaci Maria mai putaci Maria mai moci Potul loptu cenau Alsand mocha vomta Mova vorti corsan Jiber moche keroeta Moga
Machi mai mochi tuche venye trikta Maria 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 mochi mai Maria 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 mochi mai Mga kalbabalino, dewa nam kambarisan sa nibodiratyo, ani amchet borpur besahoto. Amen.